आमचे कडेन वेबसायट येतली तेन्ना सर आमी कितें आमगे कावंटर आसा, हय तो मागीर कितें आसा सर, तुमी जो तो कावंटर सद्या आमगेलो इश्यू चालू आहा म्हणून ते हेजेर आमकां नाका हांगा तुमकां चेअर दिता, करा हय सिस्टमॅटीक आसा. आमचे कमिटी आसतले, तुमगेले मनीस बसया सर, सिस्टमॅटीक करुया, बरे भशेन करुया. हय ओके, आयज आमकां सुरू करूं. ओके ना थंय नाका, थंय नाका, व्हेरी सॉरी. कशें जाल्यार पयशे कलेक्ट करपाचे तुमीच करा, ते आनी करपाचे ना. हांगासरल्यान केलें कांय प्रॉब्लेम, केलें हांगा केलें, एकूच हिशोब न्ही. तो कावंटर म्हणून आमचोच पंचायतीचो, तो आमचो ऑफलायन जीप धाडल्या पुरो तुमी आनी काय ना. आतां उलयता ते उलयता उलयता सर, आतां 2:15 जाली, आनी हांगा लोक चाळवले न्हू जाल्यार मागीर तुमी पळया कशें कितें तें. पयलींच सांगता, पयलीं गाडी धाडया सर. आज सबंद दीस कुळ्यान गेलो. कुळ्यांच्यान आज जी हे आसलेली की ऑनलायन चालू करपाची आसलेली, पूण जे ऑफिसर आसा आनी असोसिएशन आसा तेंच्यांनी ठाम रावले की ऑफलायन चालू करपाची. आनी थंय सहयोगान आज सगळ्यांक GTDCचे अधिकारी बी हांगा आयले आनी सद्या तरी आयचो दीस तरी ऑफलायन गेल्लो आसा. आनी जे ऑफिसर जे आसा GTDCचे तेंच्यांनी हांगा येवन सगळे हांगा संस्था तेंची जे कितें आसा जे पयशे फी घेवपाची ती सगळी फी घेतलेली आसा. आनी आयचो दीस हांगा ऑफलायनीन सद्याक वॉटरफॉल चालू जाल्लो आसा. आतां सद्याक हांगा जवळ जवळ जे ट्युरिस्ट येयल्ले, जे 40-50 ट्युरिस्ट जाल्लेले, तेंकां सगळे ज्यो ट्रीप आसा त्यो सगळी ट्रीप हांगा जिपींतल्यान दुसऱ्या घराक वचपाक सोडलेली आसा. फॉरेस्टाची रिसर्च जी गेट आसा ती हांगा ओपन जाल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.